मंत्री निळकंठ हळर्णकारान मंत्रीपदाचो ताबो घेतलो. तो म्हणटा लोकांची कामां करपाक मंत्रीपद, अमकेंच जाय तमकेंच जाय अशें ना. आयज हांवें चार्ज घेतला आनी जे पोर्टफोलियोज आहा ते रुटीन वर्कांचे आमी अलॉटमेंट करपाक जाय, तो करतलो. आनी ते करता आसतना ते तेणें केल्या उपरांत बाकीचे ते गव्हर्मेंट लेवलाक हें आसता, सो ते कंप्लीट जाल्या उपरांतूच ते मागीर अनावन्स करता. खंयची बी मेळटली अशी कितें वा डिमांड तुमी स्पेशल केला? अमकें स्पेशल ना करूं, कित्याक खंयचीय डिपार्टमेंटां आसली जाल्यार पब्लीक रिलेटेडूच आसता, ते लोकां खातीर ती काम करपाकूच जाय. सो there is no, प्रत्येक जो पोर्टफोलियो आसतलो, जे डिपार्टमेंट आसतलें ते लोकांकूच लागतलें आसता. सो there is no अमकें पर्टिक्युलरूच जाय. प्रमोद सावंताच्या कॅबिनेटाचे जे 3 मंत्री जिंचे शेनवारा शपथविधी जाल्लो तांकां जे पोर्टफोलियो डिस्ट्रिब्युशन पोर्टफोलियो एलोकेट करपा आसले ते आतां केल्या. आतां तेजी ऑर्डर येयल्या. तितून रामकृष्ण अलायस सुदीन ढवळीकराचे डिपार्टमेंट बीन वाचून दाखयता. तांकां power department, new and renewable energy आनी हावजींग हे 3 डिपार्टमेंट दिल्या. तेजे उपरांत 11 नंबराचेर मंत्री आहा ते निलकंठ हळर्णकार, तांकां fisheries, animal husbandry and veterinary services आनी फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स ही 3 डिपार्टमेंट ही पोर्टफोलियो दिल्या. आनी 12 नंबराचेर मंत्री जाता ते सुभाष फळदेसाय, तांची department social welfare, river navigation and archives and archaeology ही 3 डिपार्टमेंट दिल्या. सो सगळे 12 मंत्री, मुख्यमंत्री 12 मंत्र्यांक तेंची डिपार्टमेंट आतां कोणाक कितें कितें आहा ही सगळी क्लियर जाली. हे जे 11 मंत्र्यांची डिपार्टमेंट वांटलें आनी तेजी उरलेली जी एक 30 डिपार्टमेंट आसतात ती सगळी मुख्यमंत्र्या कडेन वता. जशी जी ऑर्डरीन मेन्शन जावना, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स म्हणा, एज्युकेशन म्हणा, ही जी ऑर्डरीन दिसना, ऑर्डर काडल्या तितून ती सगळी डिपार्टमेंट आसता ती मुख्यमंत्र्या कडेन आसता. सो ही मेन सगळी मुख्यमंत्र्या कडेन उरतली. फाटले पावट तेंच्यांनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स सारकी डिपार्टमेंट भायर दिल्ले आनी थोडी डिपार्टमेंट भायर दिल्ली मंत्र्यांक, ते फावट मुख्यमंत्र्यान आपल्या कडेन रिटेन केल्या. एज्युकेशन मिनिस्ट्री भायर वयतले अशें दिसलेलें, भायर दुसरे म्हणजे मुख्यमंत्री सोडून दुसऱ्याक दितले अशें, दुसऱ्या मंत्र्याक दितले दिसलें, तेवूय मुख्यमंत्र्यान आपल्या कडेन दवरलां. आनी ओवरऑल आतां सगळे 12 मंत्र्यांक जे पोर्टफोलियो डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाय आसले ते जाल्ले आहा. व्हिडियो जर्नलिस्ट ओमकार पारयण, लोकीत चिलकार, स्टुडंटा खातीर.